Eva vosticin, taca sami tuvimi ospace, pala palmarun vatut soluia, Deva dotion gevun Jerusalem, Paula palmarun vatut soluia, Deva dotion gevun Jerusalem. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयचो सेवा धर्म आमकां देवाची भक्ती करूंक अनुदी करून ताचेर विस्वास धरून जिवंक आमकां आपयता. तर हीच कृपा ह्याच्या दिसांत आमकां मागुया. पूण सबार पावटी फुडें आमी चुकल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मोलान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या दोतोरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सुमया काकलूत कोर. सुमया काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सुमया काकलूत कोर. सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. हे मी सांबेटयता आयवी दोमिंगोस आनी अनिता फेर्नांदीस ह्या आमच्या भाव भयणां खातीर देवान तांकां सासणाचें सूख फावो करूंक ह्या मिसांत आमी मागता. आमची गरज आमची मागणी आमी देवा फुड्यान दवरुया. जे आयज आपलो जल्माचो दीस संभ्रमतात जावं लग्नाचो दिसाचो उगडास करतात तांचे खातीर आमी मागुया. जे आमची भाव भयणां कश्ट वतात पेडीत आसात एकसुरी जे येतात तांचो उगडास करून मागात. संवसाराचे शांती खातीर मागुया. आमच्या बाप साहेबा खातीरय आमचे मागणे आमी चालू दवरुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजी जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजी खोशी आमी जाणो जावंक पावूं. हे पोरी उतरांनी तशेंच कोरन्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. एक मधुर ताळो इश्टांची संकाय वाडयता आनी गोडवायेचें एक उतर माणसुगी चडयता. तुजे कडेन शांतीन जियेता ताची संस्काय वाडों. पूण अजारां मदें बूद दिवपी म्हळ्यार एकूच जावं. तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार ताची परिक्षा कर आनी रोखडोच ताचे विस्वास दवरूं नाका. कोण कोण आपले फायद्याक लागून इश्ट जातात, पूण आकांताच्या दिसाक तुका विस्वाशी रावचो ना. कोण कोण इश्ट आसलो तो दुस्मान जाता आनी 10 जाणां मदें तुका लॉस करूंक तुमची झगडी उक्ती कोत्ता. कोण कोण तुजे मेजार बसून तुजो इश्ट, पूण आकांताच्या दिसाक तुका विस्वाशी रावचो ना. तुज्या सुखान तो तुजोच जातलो आनी तुज्या चाकरांक पर्यान बूद शिकयत. पूण तुजेर नश्ट येयत जाल्यार तो तुजेर पत्ततलो आनी तुजे नदरे भायर वचून लिपतलो. तुज्या दुस्माना थावन तूं पयस राव
आनी तुज्या इश्टां कडेन चतुरपणान भोंव. एक विस्वाशी इश्ट म्हळ्यार एक गोट आसरो. असलो इश्ट मेळटा ताका एक थेवो सोंपतलो. विस्वाशी इश्टा इतली मोलादीक वस्त ना आनी ताचें मोल करूंकूच जायना. एक विस्वाशी इश्ट म्हणल्यार जिविताचें ओकोत कशें आनीक सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तल्यांक तो मेळटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता तो खरो इश्ट करूंक दवरता, कारण जसो आपूण तसो ताचो इश्टूय जातलो. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावून दी. तुज्या याज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलूंक व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोश. म्हणुया, तुज्या याज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलूंक व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोश. तूं सगल्या परस वंडिवंत सर्वेस्परा, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुज्या कायद्यांचेर म्हजो संतोश. तुजें उतर हांव कधीच विसरचो ना. जबाब, तुज्या याज्ञांचेर मार्गान म्हाका चलून व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोश. तुजी विचित्र समूत नियाळूंक म्हजे दोळ्याक उजवाड दी. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय, आनी तुजी ओचोरयां मनान गळोवंक नियाळटलो. जबाब, तुज्या याज्ञांचे मार्गान म्हाका चलून व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोश. तुजी समूत सांबाळूंक म्हाका शिकय, आनी सगल्या काळजान हांव ती पाळटलो. तुज्या याज्ञांच्या मार्गान म्हाका चलून व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोष. जबाब, तुज्या याज्ञांच्या मार्गान म्हाका चलूंक व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोष. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्या, तुजें उतर स्वता वरवीं म्हाका संस्कारिल्ली कोर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेयांत जॉर्दाना पेले तोडी आयलो आनी नव्यान लोकांच्यो उरपुंजी ताचे भोंवती एकटल्यो. आपले सुवय परमणी तो तांकां दुसरी शिकोवंक लागलो. थोड्या फारिसेवांनी लागीं सरून जेजू कोसाक लावून ताचे कडेन अशें विचारलें, गोवान आपले बायलेक सोडूं दिवं येत? ताणें तांकां परतून विचारलें, मोइजेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? तांणी सांगलें, मोइजेसान लोक मोडणेचें पत्र बरोवन दिवन तिका सोडूंक दिवंक आमकां रोजा दिल्या. तेन्ना जेजून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आपल्या वाद्याचेर देखून तुमकां असलो हुकूम ताणें बरोवन दवरला. पूण रोजदाराच्या ओरोंबाक तावन देवान तांकां दादलो आनी बायल केली. ह्या पासत मनीस आपले बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी हीं दोगांय एक जातलीं. देखून ती ह्या फुडें दोगांनूय पूण एकूच. म्हणटूच देवान एकठांय केला ते मनशान दोशी करूं न्हय. घरांत नव्यान भितर सरतूच शिसांनी हे विशीं दुसरी ताका विचार केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवन दुसरे कडेन लग्न जायत तो पयले बायलेचेर आड परदुवार करता. आनी एक बायल आपल्या पतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत ती परदुवार करता. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. रितीच्या बाबा भयणानो, अशें म्हटलेलें आसा, वन ऑफ द डीपस्ट नीड्स ऑफ एवरी ह्युमन बीइंग इज द नीड फॉर कंपेनियनशीप. एकामेकाच्या सांगाताक एकामेकाचो सांगात आमकां सगल्यांक गरजेचो.
कोणूच चड वेळ एकलो एक मुळो जिवंक एका मनशाच्यान जायना आनी आपासत आमी जावं आमच्या फामिलीचो जावं आमच्या इश्टांचो सांगात घेवन आमी हें जिवीत जियेता आनी जायते पावटी अशें आमी गायोनूय गायता नो मॅन कॅन लिव एज एन आयलंड पिरच्या भाव भयणां आयच्या पयलें वाचप आमकां वेगवेगळे तरेच्या इश्टागोतींची खबर आमकां सांगता आनी हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां सिराकाचें पुस्तक आमकां उगडस करून म्हणटा थोडे आपल्या फायद्या पासत आमचे कडेन इश्टागोत करतात आमचे इश्ट जातात पूण जेन्ना घडीक आमचेर आकांत येता आमचे घडीक कसले प्रस्न येतात तेन्ना हे इश्ट आमकां सोडून वेतात आनी दुसरी आयचे पयले वाचप आमकां उगडस करतलो एक खरो इश्ट म्हणल्यार एक घोट आसरो एक थेवो ताचें मोल कोणाच्यान करूंक जायना कितें भाव भयणांदो आनी असलो इश्ट आमकां कसो मेवतलो कसले तरेन कशे तरेन आमकां असलो विस्वासी इश्ट मेवतलो काय हाच्या पयलें वचप आमकां उगडास करून म्हणटलें जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताकाच तो मेळटलो देवाचेर विस्वास धरून जियेता देवाक भिवन जियेता तसल्याच मनशाक असलो खरो इश्ट एक थेवो फावो जातलो सो प्रितशा भाव भयणांदो जावं फामिलींत वो लग्नीक जिवितांत वो इश्टागोतीन जेन्ना आमी सर्वेस्पराची भक्ती करून आमी आमचें जिवीत जियेता तेन्नाच आमी एक खरी संबंदाची मनशां जावंक आमी पावतले अशें आयचे सेवा धर्म आमकां उगडास करता तर दर दिसाक ह्या देवाचेर आमचो विस्वास धरून देवाचेर आमी पातयेवन आमचें जिवीत जिवंक ताची भक्ती करून आमी जिवीत जियेतले तेन्ना ही खरी इश्टागोत खरो संबंद आमकां फावो जातलो तर हीच कृपा होच आदार आयच्या दिसाक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया भेटून गीत गावया C21 पेज 37 कितें घालताय त्या उंड्यान कितें घालताय ते घालशील याज्ञिक बाबाच्या आदार कितें वेदी दवरताय कितें घालताय त्या उंड्यान कितें घालताय ते घालशील याज्ञिक बाबाच्या आदार कितें वेदी दवरताय मोसो आत्मो आनी कूट मोशें काळीसानी मोन मोसो संतोसानी दूत सगळी मोची चीण घालता म्हज्या भाव भयणांदो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या जाणले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या याके सोबेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं सर्वेस्परा तुका फावो तो मान दिवच्याक हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता तुज्या नांवाचे मोहिमेक जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताचे वरवीं सासणाचें सूख आमकां लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय वर्ष आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संबरमता जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवन पोण परगट्टा तीर बरवंशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोत रेखता देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय
उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें वखसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोर उमटाव. तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टाव. तुझे येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोर शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी, देवा माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जुजे वाज आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी बराबर उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती
सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया. R38 पेज 196. तुझ्या जातान जुब्रान म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना बोरवासो. तुझ्या जातान जुब्रान म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना बोरवासो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. पातकी रोसणेन तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा. करपाक लागलोत उपटवंताय, देवीक जिवितान भरताय. पातकी रोसणेन तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा. करपाक लागलोत उपटवंताय, देवीक जिवितान भरताय. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. उबी रावया. प्रार्थया. विस्वासी देवा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमकां वाडून सुर्गीचें सूख तूं आमकां भासायताय. ही तुजी भासावणी बेगीन शार्ती पावय म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो.
आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. छोटा गीत गाऊया F21 पेज 95. आयकोल्या उतराच्या उतराच्या उस्वाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या हुंड्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकाच मोगान आनी बाबार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेन तूं आमकां सांबाळ दवरून या. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता